भोवमुगाळा सर पदवेदारा देवा तूं आदीं आसलोय आतांय आसाय तुजी व्हड पदवी तुवें हातीन घेतलाय आनी तूं उराच वडकी चलोवन आसाय ह्या पासून आमी तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस तुवें आमकां दिले सगळो संवसार खोटेपणांत बुडला जाल्यार सोम्या आमचो हो दीस पवित्रपणान तुका आयकून तुका वळखल्या ह्या भवाडटे लोकां सांगाता काडूंक तुका महिमा दिवची ती कृपा तुवें आमकां दिली ह्या पासून तुका अर्गां दिता येदोळच तुज्या सेवका मुखांतर सोम्या तूं आमचे लागीं उलयलाय वय तुका दुस्मान नाडूंक येताना तुज्या मनांत बापाची खुशी आशिल्ली आनी बाप आशिल्लो त्याच प्रमाणे दिंबेर पडून रात आनी दीस तुवें बापा लागीं मागणें केलें त्या संदर्भांत हांव चुकच्या खातीर आनी आज ह्या संवसारांत आमकां कोणी नाडूंक येताना सोम्या तूं आमच्या मनांत आसाय तुजी खुशी आमच्या मनांत आसा ह्या आमी मागणें करता जाल्यार त्या कश्टांतले आमी सुकता म्हूण तुज्या सेवका मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयलाय ह्या पासून तुका अर्गां दिता परत तुका आयकूंक वयच्या वेळार म्हाका आनी तुज्या मोगान तुका आयकूंक आयल्यांत ह्या बाबणी भुरग्यांक आमकांच आमी तुज्या अधीन दिता न्ही पदवेन ह्या बोळान बघा तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी तुज्या महिमे खातीर माना खातीर ही जिणी आमी समर्पण दिवंक हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोव मोगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो कशीं आसात तुमी भावा रिक्साना नाज्या पयलें सांगलां कोण देवाचें उतार आयकोनच्या पयलें बरीं आसतात तीं आयकल्या उपरांत पाड जातात खंय आनी कोण आयकोनच्या पयलें पाड आसतात तीं आयकल्या उपरांत बरीं जातात खंय देखून तुमी खंयच्या ग्रुपांतली म्हणून तुमीच चिंतून पळया म्हळां ताणें वय मू वय की न्हय देखून मोगाळ बाबा भयण्यानो तुमी हांगा आसात वय तुमी सगळीं आतां म्हाका दिसतात तुमचे गला बॉडी म्हाका दिसता आयकोनचें मन हांगा आसा गी मन असल्यार मात्र आयकूंक जाता कित्याक म्हळ्यार थोडीं कितल्या पयसल्या गांवांत हांगा येतात हांगा आयिल्ल्या उपरांत तांकां आयकूंक जायना कित्याक म्हळ्यार एकलो आयकूंक सोडिना आज आमी आयकलां ताज्या विशयांत वय मू हांगा बसल्या कडेन ओडोले बाबान तो उल्लेख केला बसल्या कडेन बायली चिंतना हाडन हांगा वगो बसल्या कडेन तो पातकांत घालता म्हण आज आमी आयकलां देखून तो खंयसरी दसणूच आसता वय मू एका गांवांत एक पास्टर आसलो खंय आनी त्या पास्टरा सांगात एक बस ड्रायव्हर आसलो म्हळ्यार वो देवाचे उतार दिताना तो बस ड्रायव्हर कितें करतलो बसार लोक हाडटलो आनी त्या सभेक व्हरून पायतलो हे दोगी जाण मेल्या उपरांत आतां जडतेच्या वेळार पेद्रून आतां एक जडती करच्या वेळार पेद्रून म्हळें खंय पास्टराक म्हळें खंय तूं हेमकोंडाक वच आनी ड्रायव्हराक म्हळें खंय तूं सर्गाक वच पास्टराक तकली होवन जाली सगळो दीस हांव देवाचें उतर दितलो शिकोवन दितलो तुजें राज प्रगट करतलो म्हाका हेमकोंड आनी वाटेर भोंवतेल्या त्या ड्रायव्हराक सर्ग गी म्हणटाना ताणें म्हणलें खंय तूं देवाचें उतर दिताना तो बसून आसलो पळय लोक तांणी कोण्णी देवा देवा म्हणून ती पुरा बायल्या संवसारांत आसली पूण तो बस ड्रायव्हर बस चलयताना सगळो लोक देवा देवा आमचो जीव राख देखून तुमी इगर्जेंत या रेतीर मंदिरांत बसून आसात म्हणून आमी देवा देवा म्हणटा म्हूण सांगूंक जायना मोगाळ भाव भयणीनो चडावत बसार आसलो लोक भायर गुंचो लोकूच चड तुमी आयकलां न्ही हाज्या पयलीं इगर्जेच्यो वणटी मागणे आयकतात पळय ताज्या परस चड हॉस्पिटलांतल्यो वणटी मागणे आयकतात खंयच्यो वणटी आस्पत्रेंत देखून हांवें एका जाग्यार बरयल्लें आयकल्लें रेतीर मंदिरांत या इगर्जे भितर येवन बसून मागना जाल्यार होडना खंय वाटेर वतना आंबुलन्स दिसता पळय क्याव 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 करून त्या देळा मागणी करीचेच खंय त्या देळा मागाचेच खंय आमी प्रेज द लॉर्ड आनी आज आमी आयकलें आमी संवसारांत मनीस बुद्वंत म्हूण चिंता पूण कितलो बुद्वंत म्हूण आमी चिंता पळया देव सर आमकां तितलेंच मूर्ख म्हूण दाखयता कितें म्हूण दाखयता आमी बुद्वंत म्हूण दाखयता पूण देव सर आमकां तितलोच मूर्ख म्हूण दाखयता आज तुमी जाणात व्हडले व्हडले शिकवण दिल्ले शिकवणदार वर एक आपल्या वैयक्तीक जिवनांत पडले कितले ब्रदर पडले कितले पास्टर पडले कितले याजक पडले कित्याक म्हळ्यार देव सर कितलो चतुर म्हणून मोगाळ भावा भयणीनो कितें देवान तुका आनी म्हाका दिलां पळया तें आमी जोडीन अशें आमकां तो ताजे तावन पयस व्हरता देखून आमी बुद्वंत म्हूण चिंता कितले आमी बुद्वंत म्हूण चिंता ह्या संवसारांत देव सर आमकां कितें करता
मूर्ख करता. बुद्धिवंत पण चिंता. एका इस्कालांत एग्जाम जावन आसली. एग्जाम जावन आसतना एक भुरगो आनी एका भुरग्या लागीं उलयलो. टिचरीन पळयलें, ताका उबे रावयलें. वो क्या पूछ रहा था आपसे? आने म्हणलें वो जापान का राजधानी कौन सा है उसका नाम बताओ करके पूछ रहा था. आपने बताया? नहीं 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 मैं नहीं बताया. फिर क्या बताया? मैंने बोला अभी टोका तो टोका, बीच में नहीं टोकियो. अभी टोका तो टोका, बीच में नहीं टोकियो. जपानच्या राजधानीचे नाव कितें? कितले बुद्धवंत पळया. तशें आमी बुद्धवंत म्हण चिंतले तितले मोगाळ भावा भयण्यानो, देवसार आमकां मूर्ख करता. आपण होडल फादर जेरीन सांगलें आमी आमकांच आमी कितलीं खालती करून दवरता पळया, तितलोच देवाचो आदार, कृपा आनी सांगात तुका आनी म्हाका मेळटा. आमी कितलें देवा सांगाता जियेता, कितले आमी देवाचें उतर आयकून पळता, तितल्यांच आमचे देवसार ह्यो ओडण्यो ह्यो ताळण्यो पयस जातात की जायनात? खंडीत जातात. आमकां कश्ट आयिल्ल्या वेळार, आमकां सूख आयिल्ल्या वेळार, दोनी वेळार आमी देवा सांगाता जियेतना कांय आमकां देवसारांनी कांय करूंक जाता गी ना. बाबा रिक्सानान बरें दाखलो दिलो जॉबा विशयान. वय मू सैतानान कितें चिंतिल्लें? ताजी भुरगीं, ताजी जानवरां, ताजी ग्रेस्त काय ताजी आस्त म्हण चिंतिल्लें. वय मू ताजी आस्त कोण? सरेस्पर देव. ताजी आस्त जाताना देवसारान कांय लुटूंक जालें गी? जेजू तुजें आनी म्हजें आस्त जाताना कोणेंय आमकां कांय लुटूंक आनी कोणेंय तुका आनी म्हाका नाडूंक जायना मोगळ बाबा भयण्यानो. जर आमचे सांगाता जेजू आसा, ताजी कृपा आसा, खंडीत कोणेंय आमकां कांय करूंक जायना. देखून कश्ट आनी नश्ट दोनी वेळार आमी कोणा सांगाता जियेची? आमी सोम्या सांगाता जियेची. संवसारी लोकांची एक संवय आसा, सूख येताना संवसार आनी कश्ट येताना देव. न्हय, हें रॉंग. कश्ट आनी सूख दोनी येताना आमी कोणाच्या पांयां दळा आसा? जे सोम्याच्या पांयां दळा. सूख सदांकाल आसतलें, कश्ट आयल्यार तो मागीर परत्यान सुखान बदलूंक शकता की सकना? सकता. ते हिंदींत एक उतार आसा, सुख दुख निभाना है ये तो फूलों से सीखे, बारात हो या जनाजा हो दोनों जगह बराबर का साथ देता है म्हणून. फुलां लग्नांत या तुज्या मरणाच्या वेळार दोनी वेळार ती सांगात दितात. सुखांत ती सोडिनात, ती दुखांत ती सोडिनात. त्या फुलां बरी, त्या फुलांत तुवें आनी हांवें शिकायचे. सूख आनी दूख दोनी वेळार आमी सरस्परा सांगात आसा जी मोगळ बाबा भयण्यानो. कश्ट आयले या पीड आयले, इल्ली दगदणी आयली म्हणून आमी देवा सांगात धांवन येवचें न्हय. तुका बरें आसतना, सूख आसतना तूं जिये. कित्याक म्हणल्यार जैसा तेल के बिना दिया नहीं जलता है, वैसा ईश्वर के कृपा के बिना इस पृथ्वी में इंसान का जीवन नहीं चलता है. तेल ना जाल्यार दिवो जळटा की? त्याच प्रमाणे सरस्वराची कृपा नासतना तूं कितलोय ग्रेस्त जावं दी, जाणव्याचो जावं दी, बोळादीक जावं दी, तुका जिवंक जायना ह्या संवसारांत. बरो दाखलो आसा. ती भयण अमेरिकांत आयला वय मू, आनी 10-15 जाणांक घेवन आयला वय मू. कितें अमेरिकन डॉलर नान गे, पयशे नान गे तिजे लागीं, सगळें आसा. त्या पयशा वरवीं म्हाका जिवंक जायना, तो देश सोडलो म्हूण म्हाका जिवंक जायना. सोम्यांची कृपा आसल्यार हांव आनी म्हजें कुटुंब जियेतलें म्हणून आज ती रेतेरीक आपोवन घेवन आयला. आज जें तुका आनी म्हाका समजाची. जेजू क्रिस्ताक ओडण्यो आयल्यो, ताळण्यो आयल्यो, पूण ताणें जैत वेलेंगी व्हरूं ना. कित्याक? जैत वयल्यान बापाची कृपा ताजे थंय आसली. बापाची खुशी करचें ताजें मन, बापाक महिमा दिवचें ताजें मन जाल्ल्यान मोगळ बाबडीन देवसारान कांय करूंक जावना. तूं जर सोम्या सांगात आसा, सोम्याची खुशी करचें तुज्या मनांत आसा, देवसारान कांय करूंक जायना. बाबा रिक्सानान बरें सांगलें, ते देवाचो मोग आमी सांगूंक या वर्णूंक जाता गी. कितलो तो मोग करता आमचो वय मू. पातकी म्हण तो पयस करता गी, कोटे म्हण तो पयस करता गी. बदलाक बाबा रिक्सानान सांगलें, पातकी जाल्यार तुवें पयलें धांवून येयचें म्हण. कित्याक? तो आयिल्लो कोणा खातीर? पातक्या खातीरच तो आयिल्लो. नितीवंत ऑलरेडी ताजे सांगात आसात, बरें ऑलरेडी ताजे सांगात आसात, पूण चुकोवन गेल्ल्यांक तुका आनी म्हाका एकठांय करूंक तो आयला. ते हिंदींत म्हणटात, प्यार वो चीज है, प्यार वो चीज़ है बचपन में मुफ्त में मिल जाता है, जवानी में कमाना पड़ता है और बुढ़ापा में मांगना पड़ता है म्हणून. पर तुम ईश्वर के साथ में रहोगे तो हर दिन हर पल वही प्यार वही साथ तुमको मिलेगा. आमी कमोवंकी पडना, मागोवंकी पडना, कांय करूंक मेळना. तूं सर्वेस्परा सांगता जियेताय, जेजू सांगता जियेताय जाल्यार एकच लॅक मोग तुका कश्टांच्या वेळार, पिडेच्या वेळार, रातीक आनी दिसाक मेळटलो. मेळटा की मेळना?
भाऊ रिक्षान केदाळारी म्हणटा आवयच्या मोगाक वरेक लज्जेक घालचो मोग तो मोगाळ बाबा बणीनो आनी त्याच मोगान आज तुकाने म्हाका हांगा हाडलांक हाडून आपूण हाडलां त्या मोगान त्या कुरपेन त्या दयेन तुकाने म्हाका आमी पत्की गी आमी खोटे गी आमी आमची कितें म्हण आमकां तें चिंतू ना देवान पूण मोगाचें आपोवणें दिलें ताणें तुका आनी म्हाका देखून कित्याक आपोवणें दिलां मोगाळ भाव भयणीनो हें गरजेचें आमी आयल्यां गरजेचें न्ही हें आपोवणें कित्याक हें गरजेचें कोणें आपोवणें दिलां जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आतां तुकाने म्हाका हांगा आसल्याक आमकां नाडटा की नाडिना तो पाद्रेबान बरें सांगलें न्ही की जेजू कुचो नाडलें खंय आमकां सोडता की तें जेजू आहल्या जाग्यार देव म्हूण घाला देवाकच नाडलें आमकां सोडता की सोडिना वय मू ताका नाडल्या बरी तो आमकांय नाडटलो मोगाळ भाव भयणीनो ताका ताळणी हाडल्या बरी आमकांय तो हाडटलो पूण ताणें जैत व्हेल्या बरी आमी जैत व्हरूंक जाता की जायना हें गरजेचें पळया आमी कितें करता आमकां कश्ट आयले ताळण्यो आयले ओडण्यो आयलो जाल्यार आमी सभा बदलिता प्रिचर बदलिता जागे बदलिता कोण अजापा करता ताका सोदून वेता जेजूक कश्ट येता ना तो अजापा करतल्याक सोदून वचोना बगार दिंबयेर पडलो आनी रडोवन रडोवन ताणें मागणें केलें म्हण बाबा रिक्षान सांगलें वय मू तो अजापा करतल्याक सोदून वचोना आज हांगा आनी येवच्या हप्त्यांत आनी खंय तो वचोना कश्ट आयले ताळटलो आयलो आतां बाप राखना आनी कोणाचे पांय धरया तो वचोना हें तुका आनी म्हाका गरजेचें तो नाडटाना तो ताळटाना तो ताळ्यो हाडटाना कश्ट विघ्न हाडटाना सोम्याक सोडून खंय वचनाका आनी केदाळा तें राज तुका आनी म्हाका मेळटलें केदाळ आमी जैत व्हरतल्या आमी आयकोवया माते वास वांजेला वास 18 दुसरी वळ वास बाबा मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 2 वास तो वळ जेजून एक ल्हान भुरग्याक आपोवन ताचे मदें उबें केलें आनी म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता तुमी मन बदलून ल्हान भुरग्यां परी जाल्ल्या करीत सर्गींच्या राज्यांत रिगचे नात उडोली पाद्रेबान बरो भुरग्याचो दाखलो दिलो आमकां वय मू वयगीन भुरग्यान कितें म्हणलें पयलें ताजोच मोग सेल्फ लव मागीर कोणाचो मोग म्हणलें आय लव जेजस जेजूचो मोग मोगाळ बाप ल्हान भुरगें कांय खबर ना हिंदीन ते म्हणटात बच्चा कभी भी वर्तमान में जीता है बच्चा कभी जीता है कलची ताका उडास ना फाल्यांची ताका खंत ना तुम और हम उस बच्चे के जैसा वर्तमान में जिएगा तो बहुत खुश है आमी तुमी आतां बसून आसात वय मू कितल्या वर्सांची खंत घेवन तुमी हांगा बसून आसात पोर आमच्याच घरा ते भयण ताज्या भुरग्याक ट्युशनाक सोडूंक वता ल्हानसो भुरगो 3ऱ्या क्लासीन कितें आसा शांती दूद हाडूंक वयचें दूद हाडूंक वयचें ती दोगी जाणां थंय सांगाता मेळ्ळीं शांतीन म्हाका घरा येवन सांगलें त्या भुरग्याच्या आवयक ती आवय म्हणटा खंय एका 10व्यांत वेतेर खंयच्या इस्काला घालचें 12वी जातेर कितें करचें तें नर्सिंगाक गेलां तें डॉक्टराक गेलां तें इंजिनियराक गेलां 12वी जातेर कितें करचें म्हूण कळना आतां 3ऱ्यांत आसा 10व्याक या 12व्याक वचून कितलीं वर्सां आसात तेदोळ पर्यंत आमी आसा उंगी ती भयण आसा गी ना आमकां खबर आसा गी कित्याक जेजून भुरग्याचें नांव काडलां गी म्हळ्यार तें वर्तमानांत जियेता आयच्या दिसा खातीर जियेता मोगाळ बाबा भयणानो कालची ताका उडास ना फाल्यांची ताका भिरांत ना त्या भुरग्याक आनी भुरग्यांची एक संवय आसा तुमी चीत दिला जाल्यार ताची मम्मी डॅडी सकाळीं कामाक वयताना ऑफिसाक वयताना भुरगें कितें म्हणटा मम्मी हांव येता डॅडी हांव येता म्हणटा सोडीच ना पाट रडोनूच आसता मागीर कोणी म्हणी घरची येवन ताका उखलून धरतात ना पोता ती कामाक वयता ना पोता डॅडी कामाक वयता ताका खबर आसा की खंय वता म्हणून तें भुरगें कशें त्या आवय बापायक चिडकाता पळय तशें तुवें आनी हांवें सोम्याक चिडकाल्यार मात्र आमी खंय वता म्हणून गोतू ना पूण त्या सोम्या सांगता वेसो ती पाट धरताय जाल्यार मोगाळ भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका राज हें कोणेंय चुकोवंक जायना कोणेंय चुकोवंक जायना खंयच्याय देंवचारान सैतानांनी चुकोवंक जायना ते ल्हान भुरगे कशें त्या आवय बापाय फाटल्यान पडटा रडता हांव येता म्हणून त्यान म्हण तुवें आनी हांवें त्या सोम्याच्या फाटल्यान ह्या संवसारांत पडल्यार कोणेंय तें राज आडोवंक पूण आमचें क्रिस्तांवांचें कितें सांगचें आमकां क्रिस्तांवांक एक संवय आसा पाद्रेबान जायत्या पडी सांगला वेस बदली नाका आतां म्हटलां न्ही गे वर्साक 40 दीस आमकां वेस बदलूंची संवय आसा ह्या हप्त्यांत एक दीस आमकां वेस बदलूंची संवय आसा
बरें संवय आसा आमकां हें तूं कांय जायना म्हणटा तुमी हांगा बसून आसात कितलीं वर्सां जावन तुमी रेती केल्ले आसात आनी आयच्या देवाचें उतर आयकल्या उपरांत काय म्हणे मन बदलालां गे तुमचें इल्लें सांगा पळया बाबा रिक्सानाचें शिकोवण आयकली उपरांत फादर जेरीचें शिकोवण आयकली आतां येद्दे मन आसा म्हणचीन तें इतलें म्हणे बदलालां आणखी ना खंय पळय खंय ना खंय तें पात्राचें तशेंच आसा पळय रेती रेकन कांय फायदो ना वस्ती रेती रेकन फायदो कितें बदलाची हांवें एका फुडें सांगिल्लें म्हाका बारी बरें लागचें 72 वर्सांच्या प्रायर अब्दुल कलाम तो इतल्या व्हडलो सायंटिस्ट आंध्राच्या एअरपोर्टांत आसलो कॉलेजीच्या भुरग्यांची इंटरव्यू आसली एक कॉलेजीच्या भुरग्यान एअरपोर्टांत ताका विचारलें सर इतलीं वर्सां जालीं काजार जावनात गी तुमी ताणें हांसोन हांसोन जाप दिली की म्हाका टायमूच मेळो ना अशें चिंतूंक तुमकांय मेळनासलो जाल्यार हाजी रेतीर गरज आशिल्ली कश्ट आशिल्ली उडोली पाद्र्याबान सांगलें एक उतार आमची मोना कित्याक बदलानात म्हळ्यार आमची मोना एकल्यान कुड्डी करून दवरलांत म्हटला वय मू उडोल काण दिला परत्यान काडचें नाका आमची मोना एकल्यान कुड्डी केल्यान हे संसार दाखोवन पयशे दाखोवन ग्रेस्काय दाखोवन आडंबरां दाखोवन आमची मोना कितें जाल्यात कुड्डी जाल्यात मोगळ भावा भयण्यांनो त्या खातीर ती बदलानात देवाचें उतर असं म्हणटा जाकोबाचे पत्र वसवरी 1:8 वळयका जेम्स चॅप्टर 1:8 कितें म्हणटा आयका आमी चंचल मोनाच्यान कांय जायना म्हणटा तसल्या दड्या मोनाच्या आणि चंचलसालीच्या मनशान सौम्यतान आपणाक कांय मेळत म्हूण चिंतचें नाका ओडोली पाद्र्याबान सांगलें बॉडी प्रेझेंट मायंड एबसेंट 80 kg हांड हांगा सोडला सोंड खंय गेला म्हण खबर ना भितरलो हांगान सोंड गेला 4 वरां आपण घेवन वयतलो मागीर या रे म्हणून तो खंय मॉलांत आसा गी खंय भांगाराच्या आंगडीत आसा गी नारला राशीर आसा गी गोतू ना खंय सोंड गेला म्हूण समजता मग कोंकणी समजला देवा करगा हें बारी गरजेचें मोगळ भावा भयण्यांनो बाबा रिक्सानानी एवढोल सांगलें आमची मन आमी कुडांग आसून मोना खंय खंय उल्यार आमकां हें चंचल मन आज फादर जेरी आनी एक हप्त्यान थंय एक ब्रदर येता खंय डबक्का थंय उडली चंचल मन पेंकाड दूख खोंकली ताप आसल्यार ब्रदर एंड्रूक फोन करया कॅन्सर एड्स व्हडले लोनार कोणाक फोन करया फादर जेरीक आनी कोणी मेलो जाल्यार आनी एकलो ब्रदर आसूंक पुरो फादर आसूंक पुरो जीव व्हरतलो ताका फोन करया चंचल मन एक कडेन थीर ना तुमी चड आसा नाका तुमकां जाय ते कडेन हांव पळयता ब्रह्मार्थान एका भयणीन म्हाका फोन केलो पयर ते रेतीर आशिल्ली फोन करून ती म्हाका म्हणटा एंड्रू आज इतले आजाबांगरचे ब्रदर आसात न्ही हे जायते आजाबां करतात आमचो पाप साहेब खुद्द थंय पिड्यांत वळवळटा ताका कोणी वचून कित्याक बरें करनात गी म्हूण म्हाका स्वतच भोगले वयनींगी तो खुद्द वळवळत्या थंय पिड्यांत ताका कोणी वचून ब्रदर कित्याक बरें करिना गी म्हणून सत आसा मोगळ बाबा भयण्यांनो असली चंचल मना घेवन आमी देवाचें राज गी आमकां सोमी गी आमकां बाप गी म्हाका इल्ली सत सांगची सवय बेजार करिनाकात म्हाका सत सांगचीच म्हळ्यार होडोली पाद्र्याबान सांगला स्पीक विथ कन्विक्शन कितें तूं जें आसा तें उलय म्हाका तें बारीक खुशी म्हजें जियोवचें आनी म्हजें सांगचें म्हाका बारीक खुशी हांगा शांती आसा म्हज्या बायल तुमचे मदें बसून ताजो भाव आनी भावाची बायल कातार आसात ते आतां भुरग्याक जल्म दिला प्रेग्नंट आसलेल्या वेळार बाळोवन जावच्या वेळार ताणें हाका एक ऑफर दिलें कतारवेचें ऑफर दिलें भावान आनी भावाच्या बायलेन आतां गोव आसतना मजा गी सारी जिनींग जानू कितें जालें म्हाका विजा धाडटात खंय कतार वसाची वय गी कितल्या म्हयन्यांक 3 म्हयन्यांक वय गी हांवें सांगलें वशी येत पूण पाटी येवंक ना हांगा ताज्या मागीर आज वरें विचारूं ना वशी येत पूण पाटी येवंक हांव कित्याक सांगता म्हळ्यार बाबा रिक्सानानी सांगलें फादर जेरीनी सांगलें देंवचारा कितें दिवचेंच न्ही आतां ताज्या उपरांत ताका हांवें कतार धाडलें म्हूण चिंता खाली चिंता धाडूं ना आसा फाटल्यान ताज्या उपरांत मागीर आतां एक सरो वय मू कोणी हांगा रेतीर गेल्ले भयण्यो ब्रदर पाप तुमी एक सोरी आसात कश्टांत आसात कोण ना हांव इल्ली हेल्पाक येता तुमगेर जालें या मागीर खंय म्हजीच तकली पाड जावन कश्टार पडोवन अळे बाया बायल कतार गेला सोडून गेला बारीक कश्टार आसा इल्ले येता की कुमोक करूंक आनी एक आतां ही आयली ती गेली हाज्या वरवीं ते कतार गेले मागीर ताजो उगडासच ना तें तेंच ताजो उगडास ना कितल्या बडें अशें जालें बायलेक काम कर म्हूण परगांवांक धाडलें ती थंयच रावली
येवंकूच ना पाटी पाटी आयल्यार थोडे गोवांगाना तो अनेकल्या फाटल्यान गेलो. आज ही परिस्थिती संवसारांत आसा. देखून मोगळ भावा भयण्यानो पळया, आज सकाळी ते न्यूज वाचले बेंगलोरचे. तुमकां थोड्यांक खबर आसूंक पुरो. रन्या राव म्हणून एक हिरोईन, रन्या राव, ताजो बापूय खुद्द बेंगलोरांत DGP, इतल्या व्हडलो पोलिसाच्या हेतू आसा DGP. तो हे भांगाराचें स्मगलींग करतले. 26 पटी ते दुबय वचून आयले आनी एक पटी वचून येतना 14 kg भांगार ते घेवन येतले. स्मगलिंगान पडलें. पळया बापूय DGP. आतां बापूय कितें म्हणटा की म्हणल्यार हे म्हजें दुचो न्ही, सुमार तेंपान आमचेतून भायर गेला म्हणटा. कित्याक आतां 2 लाखां सोडनात. चंचल मन इतलें देवान दिलां, इतलें आसा. आज आमी पळया, इतलें चंचल मन इतलें आसा, इतलें देवान दिलां मोगळ भाव भयणीन. ओडोली पादजेरीन आमकां वचपांत खाण दिलां. तुमच्या कश्टांच्या वेळार तुमकां नश्ट जाल्ल्या वेळार जैत्य म्हणटा बावळ्यान तो आदार दिता की दिना? तो दिता. मन चंचल करिनाका. सोम्या तें एकच ते मन दवरा. चंचल मन म्हणून समजता मू? म्हाका इंग्लीश सारकें येयना. डबल मायंड म्हणटात. खंयचें मायंड? हांगा एक थंय एक, आतां बसले कडेन एक, भायर गेल्यार आनी एक. डबल मायंड. हे मायंड घेवन आमकां सोम्या तें कांय मेळना म्हणटा. तो जियेतना मन नितळ उरता आनी सोम्या तें एकलें तें मात्र तें मन थीर उरतलें मोगळ भावा भयण्यानो. उरतलें उरना. मागीर दुस्मनान कांय करूंक जावचें ना. कितलें आमी देवाक लागीं जाता पळय तितलें आमचें मन नितळ जाता. वय मू पळया, कोण सत उलयता पळय ताणें उगडास दवरूंची गरज ना खंय. कोणें उगडास दवरीची? कित्याक म्हळ्यार ताका काल कितें सांगलां म्हूण खबर ना. हाका सांगलें उगडास दवरीची, ताका सांगलें उगडास दवरीची. पूण सत उलयतलेल्यान एकच मनाच्या मनशान कांय उगडास दवरूंची गरज ना. हांव हांगा शिकोवन दिता पळय, म्हाका उगडास दवरूंची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार कितें सत आसा तें मात्र हांव उलोवन वेता. कितें हांव जियेता तें मात्र हांव उलयतां. कितें म्हजें थांगता तें मात्र हांव सांगतां. हाज्या पयलें बाबा रिक्सानान तें आमकां सत्राय दिला. तुज्या तांकी बायलें तुका नाका. तुवें करिनातलें तुका नाका. तुका जायनातलें तुका नाका. देवान आमकां जायती बळ दिला, जाणवाय दिला, गिन्यान दिला. आमकां कितलें जाता तितलें मात्र मोगळ भावा भयण्यानो. नितळ मनान आमी सोम्याच्या सेवेंत आसतना कांय आमकां लुकसाण जाता की? पळया, जाकोबस म्हणटा, आमी देवाचें उतर आयकुया. देवाक तुमी लागीं सरा आनी देवसार तुमच्या तान पळटा म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 4:7 घे पळय. जाकोबाचें पत्र 4. देखून देवाक तुमी काळजाया, देवसाराक आड रावा. ब्रदर विक्रमान एक पटी सांगिल्लें, तुमी देवसाराक खाल जावन देवाक आड रावा नाकात म्हणून. हें बारीक गरजेचें. थोड्यांची जिणी आमची तशीच आसा. तुमकां आतां देवाचें उतर आयकतना कळना गी हांव देवसाराक आड रावलां गी, जेजूक आड रावलां गी म्हूण तुमची जिणी हांगा देवाचें उतर आयकतना कळटा. हेच्या दिसा म्हाका कळटा. म्हाका हर एका उतरांत समजता हांव आड सांगी हांव खाला सांगी म्हणून. पाद्र्याबान तें कंतारी म्हणलें, नडता सैतान नडता, ताळ्ळेंत तुका सांपडयता, मोतींत चिंतना उपजयता, पोटी मारून कात्रींत नडता. सैतान नडता, ताळ्ळेंत तुका सांपडयता, मोतींत चिंतना उपजयता, पोटी मारून कात्रींत. बरो दाखलो दिलो. फादर तुमी अमेरिका येया म्हणटाना पाद्र्याबान कितें म्हणलें, अमेरिका येवची गरज ना. त्या उंदराची गांड इल्ली हांगा हालयल्यार पुरो. कोणाची गांड? त्या उंदराची गांड इल्ली हालयल्यार पुरो तो अमेरिका व्हरता सीदा. उंदीर म्हळ्यार कोता कंप्युटराचो मावशी न्ही. ताजी इल्ली हालयल्या पुरो. तो अमेरिका, ब्रिटन, जपान, बीच, 5 स्टार हॉटेल पुरा भितर भायर पुरा घेवन येता तो. नडता. हांव कितें करता दिसना. कितें देवचाराक इडे म्हज्या जिणेंत आसलें हांवें सगळें काण उडयलां मोगळ भावा भयण्यानो. म्हजो सगळो वेळ सोम्याक, सोम्याच्या सेवेक, सोम्याच्या उतराक, सोम्याच्या स्तुती आराधनाक हांवें दिला. कितें गरजेचें काम आसा तें मात्र हांव करता. ओडोली पाद्र्याबान सांगला, तुमचो वेळ कोणाक दिता त्या विशीं चत्राय घेया. हितूंच आसा. मोबायल, इंटरनेट, फेसबूक, WhatsApp, टॅक्नॉलॉजी जायती आसा. आज मनीस ऑनलायन जाला, ताजें मनशापण मात्र ऑफलायन जाला. मनीस कितें जाला? ऑनलायन. 24 hours मनीस ऑनलायन, ताजें मनशापण ऑफलायन जावन गेलां. बरेंपण ऑफलायन. देवाक मानवाची भिरांत ती ऑफलायन जाला. हाजें गरजेचें तुजो वेळ कोणाक दिताय. हांवें म्हज्याच गांवांत ब्रह्मावार
म्हज्याच मुखार आमच्या गांव शांती आमी ते आसतना आमच्याच गांवचे प्रिया म्हणचे भुरगे आसताले 17 वर्सांचे भुरगे लिटल रॉक नांवार्थी इस्कालान ते शिकोवन आसले 17 वर्सांचे भुरगे आनी पाद्रेबान त्या दाडा ही सीडी 9वी काडली वय मू नडता सैतान ते दिवायन कॉलर तेणी 9वी काडली आनी हर एका घरांनी सगळ्या मँगलोरांत बॉम्बे आनी हर एक कडेन एक कांतारा वाजतली तुमकां कळीत आसा की त्या वेळार हर एकल्याच्या घरांत ती वाजची ती सीडी आमगेरी तीस आनी ह्या भुरग्याक आसा पळय हें कांतार भाय पटा येतले ते प्रिया म्हणटले भुरगे केदाळा पळयल्या रे नडता सैतान नडता नडता म्हणून बिरयानी करचो एक साहेब आसलो म्हाका बारीक हे भुरगे 17 वर्सांचे बिरयानी करचो एक साहेब म्हाका दिसता 30 वर्सां वयलो माजराच्या मिशये बरी एक खाडांगा माजर आसले अशें आनी हे सोबायाची बावली हें भुरगें ताज्या फाटल्यान धांवलें हें नडता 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 पण सांगून गेलें तें आतांय म्हाका उगडास येता त्या भुरग्याचो हांगा ब्रदर आसात पास्टर आसात विश्वासी भाव भयणी आसात रेवरंड फादर जेरी आसात हांगा सगळ्या पैकी व्हड कोण म्हणल्यार तुमी कोण म्हणटात आतां ह्या सगळ्या पैकी व्हड कोण म्हणल्यार अरे जेजूक सोड सांगा जेजूक सोडणं आमच्या इतल्या लोकां भितर जेजू म्हणल्यार देव ताका सोडया ताका आमच्या योगी तोरेक ना ताका सांगा घेवनचे सोडया ह्या इतल्या लोकां भितर आमी गायन मंडळी आसा शरणबाई आसा पूर आमी आसा आतां व्हडलो कोण म्हण विचारल्यार तुमी कोणाक सांगतात नांव कोण जेजूक चड लागीं आसा पळया तो ह्या हॉलांत व्हडलो मनीस तुजी डिग्री आनी आमचे कडले रेवरंड आनी तूं ब्रदर पास्टर हें परा संवसारांत मात्र हांगा व्हडलो कोण कोत्ताय जावं पुरो तो आतां वॉलंटियर जावन ते भायर आसा जावं पुरो टॉयलेटांत कोणी आसा जावं की पुरो कोण सम्याक लागीं आसा तो सगळ्यां परस व्हडलो देवाच्या दृश्टेन मोगाळ बाबा भयण्यान तुकाय चान्स आसा ते जावचे म्हाकाय चान्स आसा ते जावचे आसा की ना आज पाद्रेबांनी सांगलें आमच्या भावा रिक्सानांनी सांगलें पयलें तावन कशें मनशाक नाडला म्हण वय मू आदांवकांनी येवेक नाडिल्लें खाणा जेवणा वरवीं वय की न्ही आदावन बादाम खायचे जाल्लें बादाम खावच्या बदला फळ खावंक गेलो कितें खायचे जाल्लें बादाम खायचे जाल्ले आदामान ताच्या बदला फळ खावंक गेलो ताच्या उपरांत इज्रायल पोरजेक मोगाळ भावा भयणीनो त्या इज्रायल पोरजेन 40 वर्सां सरेस्पराची परीक्षा केली कितली वर्सां देखून सरेस्परा देवान आपल्या पुताक 40 दिसा देवचाराच्या हातान सोडले ताजी परीक्षा करतो जिकात तो जिखता तो सलवाना म्हणून 40 वर्सां इज्रायल पोरजेन सरेस्पराची परीक्षा केली आनी तोच सैतान कोणाक आज नाडूंक येयल्लो जेजूक म्हळ्यार कितें कशें ताचें प्लॅन कशें आदांवकांनी येवेक हांवें नाडलें इज्रायल पोरजेक हांवें नाडलें तुकाय हांव नाडटलो म्हण चॅलेंज करना आयिल्लो ओडोली पाद्रेबान सांगलें ताळण्यो या ओडण्यो म्हळ्यार तुजी परीक्षा चॅलेंज तें तुवें आनी हांवें एक चॅलेंज जावन घेवची लायफांत ताळणं पळय नाडणं पळय हांव ताळिना हांव नाडिना कित्याक हांव कोणाचो हांव जेजूचो जेजून सांगलें कितें हांव बापाचो बापाची खुशी करचो बाप म्हज्या मनांत आसा तुवें म्हाका ताळूंक जायना तुवें म्हाका नाडूंक जायना पळया कित्याक आदांवक नाडलें कित्याक इज्रायल पोरजेक नाडलें आनी कित्याक जेजूक नाडलें म्हणटा तुवें एक अर्थ आसा आदांव देवाचो पूत वय मू वय की न्ही आदांव देवाचो पूत आनी इज्रायल पोरजेक देवान कितें म्हणलां तो म्हजो मालगडो पूत म्हणलां इज्रायल पोरजेक कितें म्हणलां मालगडो पूत म्हणलां आदामी देवाचो पूत इज्रायल पोरजाय देवाचो पूत आनी जेजूय देवाचो तो ताज्या पुतांक मात्र नाडटा आनी कोणाक नाडिना तूं आनी हांव देवाचो पूत वय जाल्यार भावार्थी वय जाल्यार तो नाडटलो मोगाळ भावा भयण्यानो तूं वय देवाचो पूत वय तूं क्रिस्ताची खुशी करताय ताज्या प्रमाणे जियेता म्हण तुवें निर्धार केलाय जाल्यार तुका आज तावनूच झूज आसतलें तुवें झुजांत रावोंक जाय खंय रावोंक जाय झुजांत रावोंक जाय पूण जेजूक ताणें नाडलें मोगाळ भावा भयणीनो जेजू सोडून गेलो गी ताणें जैत वेलें गी व्हरूं ना धांवून गेलो गी हांव देवाचो पूत म्हण ताणें कांय पदवी अधिकार दाखयलो गी ओडोली फादर जेरीन सांगलें ताका उंडे करूंक सकत नातली गी मेल्ल्या लाजाराक जीव केला खंय उंडे करूंक सकत ना गी उदक आनी वाऱ्यान ताका आयकता खंय उंडे करूंक सकत ना गी सांगा न्ही इतल्या व्हडलो दर्यो करन रेंवेंची मेर ताका गेला हेज्या परस मुखार तुवें येवंक ना ती सकत आसल्याक उंडे करचे सकत ना गी कित्याक करूंक ना जाणान गी जेजू क्रिस्ताक बापान धाडटाना एक सेवक जावन धाडिल्लो कितें जावन धाडिल्लो पूत वय पूण सेवक जावन धाडिल्लो हांगा सैतान ताका अधिकाराची पदवी दिवन बापाची खुशी करिनासल्या बरी आपुणूच देव म्हणून दाखोवच्या हंकाराक घालूंक तो प्रयत्न करता
इजाया प्रवादीचो बूक तुम्ही वाचून पळया. इजाया प्रवादी थंय प्रवाद करता ताका एक सेवक म्हूण धाडिल्लें. पूत वय, सर्गाचो धनी वय, पूण धाडिल्लें कशें? सेवक जावन धाडिल्लें. तो अधिकार, ती पदवी आपल्या स्वता खातीर ताणें उपयोग करूंक नासली. हें सैतान ताजे लागीं करून देवाक विरोध करूंक पळयता. बापाची खुशी करूंक धाडिल्लें. ताजी स्वंत खुशी. होडोली पाद्र्याबान सांगलां आमी स्वंत खुशी केन्ना करता, आमी त्या जाल्यार पडटा. जर तूं सभेची खुशी करताय, ह्या हेरांची खुशी करताय, आमकां कांय वायट जायना. जेन्ना आमी स्वंत खुशी करता पळय, त्या जाल्यार आमी कितें जावचें? देखून एक उगडास दवरा. आतां हांव एक शिकोणदार वय मू, हांव सभेंत विश्वासी आसा या ना हें गरजेचें न्हय, पूण सोम्याक हांवें विश्वासी रावपाचें. एका शिकोणदारान पयलें कोणाक विश्वासी रावपाचें? सभेंत तुमी म्हाका कितेंय म्हणा, कांय म्हाका फरक पडना. कितेंय तुमी म्हणा, कितेंय म्हाका नांवां दवरा, कितली म्हजी निंदा करा, अपमान करा, म्हाका कांय फरक पडना. म्हजो संबंद सोम्या लागीं कसो आसा हेतून म्हाका फरक पडटा. तुमकांय तशेंच. सभेंत आतां तुमी येतात वय, कोणी कितें म्हणटा म्हणना हें तुमकां कांय फरक, पूण तुमचो संबंद सोम्या लागीं आसा जाल्यार फरक पडटा की लोकांचे? ना मोगाळ भाव भयणीनो. देखून तो नाडूंक येता, पूण तुमी सोडा. तुमी कोणाक लागीं जायची? हाज्या पयलें पाद्र्याबान सांगलां, कोण हप्त्यांत एक पटी येवन आसा ताणें 2 पटी येवची. कोण म्हयन्याक एक पटी येता ताणें 2 पटी येवची. कोण 6 म्हयन्याक एक पटी येता ताणें 2 पटी येवची. कोण वर्साक 12 पटी येता ताणें 24 पटी येवची. आमी कितें करचें? आनी किल्लें लागीं जायचें सोम्याक. दिसाक 1 चॅप्टर वाचताय, आसतना 2 चॅप्टर वाच. अर्दे वर मागणें करताय, आसतना 1 वर मागणें कर. बायबल 1 वर वाचताय, फाल्यांतावन 2 वरां वाच. हर एकान तूं डब्बल कर. पळय तुका बरी सकत चडटली आनी वायट सकत कितें जातलें? तें उणें जातलें मोगाळ भाव भयणीनो. आमी कितलें लागीं जाता तितलें तो आमचे तान कितें जाता? पयस जालो. आतां तर तुमी फाल्यांतावन देंवचारां खाल जायची. सोम्याक आमी खाल जायची आनी देंवचाराक आमी कितें करीची? नाकाबंदी घालीची ताका. तो येता खंयच्या रितीन येवंक पुरो, खंयच्या रितीन सांगूंक पुरो. होडोली पळया पाद्र्याबान एक उतार सांगलें, तुमकां कळीत आसा, उडास आसा जाल्यार. जेन्ना सोम्या जेजू क्रिस्तान देंवचाराचेर जैत वेलें, ताज्या खातीर मुकोट तयार जालो म्हणून. वय मू पळया, तूं देंवचाराचेर जैत व्हरताय जाल्यार ताज्या उपरांत देव तुका त्या देंवचाराचेर अधिकार दिता. सारकें कोण घेया. ताळण्यांचेर तुवें जैत वेले, वडण्यांचेर तुवें जैत वेलेय जाल्यार ताज्या उपरांत देंवचाराचेर तो तुका अधिकार दितलो. ऐका, जेजून पळया, ताळण्यांचेर जैत वेलें, वडण्यांचेर जैत वेलें, देवाक घेवन, देवाचें उतर घेवन ताका विरोध रावलो. वय मू उपरांत ताजेरच ताका अधिकार दिलो म्हणटा देवाचें उतर. लूक चॅप्टर 4 वर्स 36 वाच. लुकास वांजेला वस्वर 4. ओडोल तुमी एकतावन थंय 13 वर आयकलें वय मू. नाडूंक आयिल्लो, दसूंक आयिल्लो तुमी आयकलें. आतां आयका 4 वर्स 36 वाच. लोक सक्कट तटक्क जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले, कसली उतरां ही अधिकारान आनी पदवेन देंवचाराक तो फरमायता. आतां पळया, उलटा पळया, सीन उलटा पळया. पयलो तो हाका फरमायतलो, आतां तो ताका. पळया कशें जाता, पळया उलटा सीन कशी जाता पळया. जेन्ना तूं ताळण्यांचेर वडण्यांचेर जैत व्हरताय, तो तुका अधिकार दिता. मागीर तुवें सांगल्या बरी तो आयकता. देखून होडोल पाद्र्याबान सांगलें, तूं ताळण्यांचेर वडण्यांचेर जैत व्हरताय तर जिविताचो मुकुट तुका तयार आसा. सडवण्याचो मुकुट तुका तयार आसा. उपरांत तूं हेरां खातीर मागणें करतले, ताजो देंवचार वयतलो. हेरां खातीर मागतले, ताका शांती मेळटली. हेरां खातीर मागतना तांचेर आशिर्वाद पडटले. तुका वायट सकत काडची सकत तो दितलो. जायगी नाका, जायगी नाका. या ताज्या ताळण्यांत पडून ताजे सांगता नाच जावन वचूंक जाय की. नाटक करून कांय फायदो ना मोगाळ बाबा. ड्रामा करून कांय फायदो ना. आनी नाटक करतात, कोण ड्रामा करतात, तांकां आमची शिकोवण लागची ना. तुमी आत्म्यांत जी येतात जाल्यार, खुशी व्हरतात जाल्यार, खरेंच ताजेर जैत व्हरतात जाल्यार तो तुमकां ताजेर अधिकार दितलो. जेजून पळया, 12 जाणां शिसांक मागीर अधिकार दिलो की दिवना. पयलो जेजून अधिकार घेतलो, उपरांत जेजून सांगल्या पर्यंत ते जी येयले देखून त्या 11 जाणांक तो अधिकार मेळ्ळो की मेळ्ळो ना. पळया तुमकां एक सवाल विचारी. आतां जेजूचे शिस कितले आसले? 12 जाण. 12 जेजूक चड विश्वासी कोण आसलो सांगा? जुवांव न्ही, पेद्रोय न्ही. ते परस मागीर पयलो 12 विश्वासी आसलो जुदास. जुदासाचेर जेजूक चड विश्वास आसलो.
देखून ताका कसलें काम दिल्लें जेजून पयशांचें काम पुरो जाणी कोणाक दिनात. आतां हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलां आमच्या भयण वीण हांगा कितले वर्सां जावन आसा 20 आनी 8 वर्सां जावन ते पयशांचे पुरा आसा वय मू. पाद्र्याबान सांगलां पळय प्रामाणीकपणान जियेतल्याक मात तें काम मेळटा आनी तांकां विश्वास आसल्यार मात तें काम मेळटा. आतां तुमी आतां इतलीं जाणां कंपनीन काम करना पुराणांक पयशे दिले गेल्या कडे मॅनेजरान हातांत तुमकां दिला कंपनी उरना म्हण तांकां गोत आसा. ते एकावंटंट आसात दुसरे आसात कित्याक आमकां पळय म्हाका 26 वर्सां जालीं खंय म्हाका पयशे करचें काम मेळोना. मेळ्ळ्यार हांव मागीर काम करची गरज म्हाका पडनातली. आतां न्ही पयल्याचें सांगचें कोणूय म्हाका विश्वासी म्हण लेखूना म्हळ्यार म्हजी संवय कितें गेल्ल्या कडेन कल्या आल्या मागीर दुसऱ्या पडे दिसा पळय ना ती वस्त गेली. हांव तसो आसलो कोण आमकां पयशे मेळून पूण जेजू 12 शिश्यां पैकी चड विश्वास कोणाचेर आसलो जुदाचेरच आसलो. देखून त्या पयशांचें तें काम ताका दिल्लें. कोणाचेर चड विश्वास दवरिल्लो ताणेंच ताका विश्वासघात केल्लो. ह्या संवसारांत तशेंच जाता. देखून पाद्र्याबांनी आज सांगलें तो विश्वासघात करूंक कारण तो न्ही ताजे भितर कोण आसलो सैतान गेल्लो. आज पाद्र्याबान सांगलें पेद्रू भितर कोण आसलो पेद्रू विश्वासीच पूण ताजे भितर आसलो विश्वासी ना. ओडोली पाद्र्याबान सांगलें बाबा रिक्सानांनी सांगलें जेजू कायल्ले खाली 3 ताळण्यो न्हय पळया पेद्रू मुखांतर जालें जुवा मुखांतर जालें मागीर कितल्या लोकां मुखांतर आयले शास्त्री फारीजेव याजक कितले मुखांतर ताका नाडला मोगाळ बाबा भयणीनो. जल्माल्या घडीत हांव कुर्साच्या घडये पर्यंत ताचो जीव काडूंक नाडूनांगी कितले जाण घडी घडी. तूं देवाची खुशी करचो मनीस जाल्यार तुका घडी घडी नाडतेले आसात घडी घडी ओडतेले आसात घडी घडी तुज्या खबरेक येतले आसात. कित्याक हें देवाचें निर्मणे तूं कितलो विश्वासी रावता हें पळोवंक जाय. ह्या खातीर परिक्षे खातीर इडें दिवंक नजो परिक्षेक चान्स दिनाकात इडेंच दिनाकात कितलें जाता तितलें सांबाळून दवरा तुमकांच तुमी. हांवें ताका बरें उतार सांगलें तुका इतलें व्हडलें भाग देवाच्या सेवकाची सेवा करची मेळ्ळा ताज्या परस व्हडली सेवा तुवें कोणाची करच्या बरी ना म्हणलां ताका हांवें. तुमकां कशें लागलें तुजें वर्तें भाग म्हणलां म्हाका एक ग्लास तूं च्या कर दिता हें तुजें वर्तें भाग म्हणलां ताका हांवें. त्या खातीर तुका आशिर्वाद आसा म्हणलां. खंडीत मोगाळ बाबडेन जेजू क्रिस्तान सांगलां तो घोव तो भाव तो पूत न्हय जर एक सोम्याक विश्वास रावलो सेवक आसा. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां ताका एक कप तुमी उदक पिवंक दितात जाल्यार तुमचें इनाम चुकोवन तुमी फादर जेरी आतां कोण ओडलो म्हणटना तुमी फादर जेरी ओडलो म्हणलें वय मू. ह्याच फादर जेरीन ट्रिनिटी घरांत हांवें शिकोवन दितना म्हाका उदक हाडून दवरलां पिवंक गोत्ता तुमकां. ताणी आजी म्हणलें न्ही की एक ल्हान भुरगें येवन म्हज्या लागीं फादर दिंबेर पडोवन बेसांव दी म्हणल्यार हांव दिवंक तयार आसा. ओमतो पडोवन नमस्कार कर म्हाका बेसांव दी म्हणल्यार हांव दिवंक तयार आसा. कित्याक एक मनीस देंवचाराचेर सैतानाचेर जैत व्हरता जाल्यार इतलो खालतो देव ताका करता. हांवें एक फुडें वस्ते तरेन सांगिल्लें आमी 3 जाण भाव ते सत्ते पे सत्ता एक अमिताभ बच्चनाचें पिक्चर आसलें हिंदी ते पुरा 7 जाण भाव ते त्याच टायप आमी आसल्या. काजार जावन 1 हप्तो जाला मात्र शांती आयला मात्र रानांत आयल्या बरी आमी एकच आसचे न्ही बाबा. बरी बांगड्या कडी गेली ताणें बांगड्या कडी करून राती संजेर जेवतना मेजार दवरली आनी ताणें जेवतना एक उतार सांगलें कडी इल्ली हळट गे फाल्यांकी जायची. बायल मनशाची संवय आसा न्ही काले करचे इल्ली हळत गे फाल्यांकी जायची. म्हाका आयलो राग सगळें कुंडलें काडलें भायर उडोवन सोडलें. आजी की ना मागीर कडी ना बांगडे ना मग तूं धाकटो भाव तेज्या खबरे कित्याक गेल्ले सैबणी तूं म्हणटा धाकटो भाव म्हणटा उगो रावलें. पूण आतां कितें सांगता की म्हणल्यार आतां तुमी कोणें कुंडलें उडयल्यार तो बांगड्या कुडको हाड हांव खावंक तयार आसा आतां. मोगाळ भवा भयणीन ओडोली पाद्र्याबान सांगलें आमकां देवाचे उतर हंकारी करिना आमकां खालचें करता आमकां बगवयता आमकां आनेकल्याच्या अधीन जी अशें तें करता. आतां ह्या देंवचाराचेर अधिकार म्हळ्यार कितें तूं खालतो जालोय देवा बरी जालोय मागीर तुका कसली वायट सकत दोशी ना मागीर. तूं खालतो जातना कसलें गर्व कसलो अधिकार तुज्या मुखार चलना. असलो अधिकार जेजूक दिला जाल्यार शिसांक दिला जाल्यार असलो अधिकार आज देव तुका आनी म्हाका दिता. देखून ते हिंदींत एक बरें उतार आसा भगवान रिक्सानान सकाळीं उगडाशी केलें परिश्रम के बिना इंसान को कुछ भी नहीं मिलता. ये कुदरत भी परिंदों को दाना देता है लेकिन घोंसलों में नहीं देता है उन लोगों को भी ढूंढ के जाना पड़ता है. म्हणून परिश्रम एक आत्मिक परिश्रम तुवें कठीण वावर तुवें करीची. पळय ही पृथ्वी
सुकण्या की खावंक दिता वय मग गुडांत व्हरून घालता की ताणी सोदून वसाजी. आज तुवें आनी हांवें सोदून येजी सोम्यांक ते दळा वायट सक्त्याचेर जैत दिता मात न्ही वायटाचेर तो तुका अधिकार दिता पदवी दिता म्हणटा. म्हाका येवसर उतर भारी बरें लागचें. एक वडण्याचेर तूं जैतवर एक अधिकार तुका, एक ताळण्याचेर जैतवर एक अधिकार तुका. ओ भाऊ रिक्षान देवाचे उतर दिता वय मू. आतां ताच्या मुखार तर सांगता. थोडे म्हाका सांगतात ब्रदर इतलें कठीण आसा पाळूंक जाता गी पाळयेत गी ब्रदर. हांवें म्हणलें तूं जर सोम्या सांगता जी येताय बाबार्थांत आसाय खंडीत तुका पाळूंक जाता. त्या सोम्यांच्या मोगांत आसतना खंडीत जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. पूण आमी अर्दी संवसाराची अर्दी सोम्यांची जाल्यार आमकां ते कठीण भावार्थाची शिकोवण आमकां पाळूंक जायना. पूण पाळताय जाल्यार तुका खोट्याचेर अधिकार तो परत वाच बाबा. ते बारी बरें उतार ते कोणाक नडतलो ताजे वयरचो अधिकार पळयात. एक पयलो चॅप्टर पळयात 3 तो नडता मुखार पळया अधिकार त्याच चॅप्टरान 4थो चॅप्टर परत्यान वाच 36. लोक सकट तटक्क जालो की लोक तटक्क जालो एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले कसली उतरां ही अधिकारान आनी पदवेन देवसराक तो फरमायता. अधिकार आनी पदवेन तो कोणाक फरमायता. पयले देवसराका फरमायतलो तें कर हें कर उडी मार नमस्कार कर. पळया देवाचें एक योजन आसलें. आतां थोड्यांक कितें गे म्हणल्यार पळया धर्माक जायचे पुरा. सैतान आमकां धर्माक म्हळ्यार करता. थोड्यांक हांगा सगळो दीस बसून हप्ते म्हयने वर्सां फाटल्यान येवन भावार्थाची जिणी जिवंक नाका. अजापां जायची पडटा. आज जेजू तावन शिका. बापाचें योजन कितें जेजू क्रिस्तान कश्ट सोंसीजे कुर्सार मोराजे रगत वारीजे मागीर ताका परत्यान सर्गाची पदवी आनी अधिकार दिजे म्हणून वय मू. पूण सैतान ताका एक दुसरी वाट दाखयता शॉर्टकट वाट दाखयता. तुवें कश्ट भोगचें नाका तुवें मरचें नाका तुवें रडचें नाका तुवें रागात व्हरचें नाका. तूं म्हाका नमस्कार कर तुका धर्माक दिता. आज हे सत तुका म्हाका उडापेन जायची. देव तुका म्हाका कश्ट कांड जोडूंक सांगता पळया सैतान तें तुका अजापाकर दिवंक पळयता. तुमचे मदें थोडीं आसात अजापा सोदून वेतात मोगाळ भाव भयणीनो. जेजून तशें करूं ना. शॉर्टकट वे ताणें आपणावंक ना. होडली पात्र्या बान सांगलां खाणां जेवणा विशयान आमकां शॉर्टकट वे जायची. पयलीं पिझ्झा आसली वय न्ही पयलें सॉरी प्याज आसली. आतां कितें जालां पिझ्झा प्याज वचून पिझ्झा जाला. आतां एक फास्ट फूड म्हण येयला वय फास्ट फूड खाल्ल्या भुरग्यांक ती कितली स्लो येतात पळया. फास्ट फूड खाल्ल्या तितली ती स्लो जाल्यान कित्याक म्हळ्यार होन घेवन वचोंक जायना. होन घेवन वचोंक ओवरवेट 18 वर्सां भितरच ओवरवेट. आज देवाचे उदार तुका आनी म्हाका कितें म्हणटा नडतलो आसा तळतलो आसा पूण आमी कितें करीचे जैत वेल्यार तो पदवी दिता तो अधिकार दिता. मोगाळ बाबणे तुका नडचें न्ही म्हळ्यार आनेकल्याक नडटल्या तूं ताका बचाव करूंक शकतलो. उपरांत पळया पयलें तो जेजूक नाडूंक गेलो परीक्षा केली. ताणें खंयची शॉर्टकट दाखयल्यार जेजून स्विकार केली की शॉर्टकट वे स्विकार केलें गी ना. हांव देवाक अर्गां दिता तुमी हांगा कितली वर्स थोडीं जाणां हांगा फादर जेरीन ते रितीर मंदीर सुरू करीत तावन थंय वर एक हांगा आसात वय आसात गिनात. आज हें गरजेचें मोगाळ भाव भयणीनो. ह्या खोट्या संवसारांत आमी कशें जैत व्हरचें देवचाराक कशें आमी विरोध करून भावार्थांत मुखार रावचें शिकवण गरजेची. एक अजाप जालें जाल्यार कितल्या दिसांक तें जातलें. सेवकां फाटल्यान वचनाकात पूण सेवकाच्या देवा फाटल्यान वचा म्हणटा हांव. सेवका लागीं कांय ना ताज्या देवा फाटल्यान वचा. तो सेवक खंयच्या देवा फाटल्यान गेला त्या जेजू फाटल्यान वचा. तो तुमकां खुद्द दिता की दिना. आतां जेजूक कश्ट दूख अनवरां विघ्नां मेळ्ळीं आमकांय मेळटा ती मेळनात मेळटात आमकांय सोसूंक मेळटलें. ऐका मातेवाचो वंजेला वस्वर 10 वोळ 20 आनी 4 आनी 20 आनी 5 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 24 आनी 25 वाच. मेस्ती प्रास शीस व्हरतो न्हय आनी धनिया प्रास साकर व्हरतो न्हय. शीस आपल्या मेस्त्री सारको आनी साकर आपल्या धनिया सारको जाल्यार पुरो. घरच्या यजमान्याकच बेएल्जेबल म्हळें जाल्यार घरच्या यजमानांकच बेएल्जेबल म्हळां जाल्यार ताच्या घरच्यांक आनी कितें म्हणचें नात पळया न्ही. आतां हो घरचो यजमान घर म्हळ्यार हें सर्गीचो यजमान कोण जेजू क्रिस्त वय ह्या जेजू क्रिस्ताक कितें म्हणलां. आतां आमी ताजे पूत ताजी भुरगीं वय ताकाच बेएल्जेबल म्हळां जाल्यार एंड्रूक देंवचार लागला म्हण सांगचें काय व्हडली विशय की सांगा न्ही. या रिक्षा नाका आनी एक देंवचार लागला म्हण सांगची व्हडली विशय की ना.
सोसन हरीजे जेजूकोचो सैतान म्हणला देवसार म्हणला बेलजेबल म्हणला जाल्यार ताज्या शिशांक द्या ताज्या भक्तांक या आमकां म्हणचे कांय होडले नाही मोगाळ बाबा बडीनो कांय होडले नाही पळया जेजून कितें म्हणलें एक उतार आसा जेजून कितें म्हटलें म्हजो खुरीस घेवन तुमी म्हज्या फाटल्यान येयजे म्हटलें ताजो खुरीस म्हळ्यार कितें रुखाचो खुरीस न्हय आतां पळयाक आतां तुमकां मुखार आतां पळोवंक मेळटलें खरेंच म्हज्या दिसांनी थोडे खुरीस घेवन खांदार घेवन वेचे हांवें हाज्या पयलीं सांगलें न्ही की फिलिपिनाचो गांवचो एक हांवें व्हिडियो पळयल्लो ते 40 दिसांनी ते ड्रामा करतात न्ही नाटक केल्ल्या बरी कुरीस रुखाचो ओडलो दिला आनी 4-5 जाण ताका अशें मारते आसात एक्टींग मात रे म्हाका दिसता ते मारता मारतना एकल्यान काले कुशालेक वण्ण मारलें ओ कुरीस खांद्यार ताका वाट मारून ते कुरीस न्हय खांद्यार घेवंक सांगिल्ले आमकां सांगिल्लो खंयचो कुरीस क्रिस्ताचो पाटलाव करतले निंदा आनी अपमान आसतलो वो कुरीस घेवन तुवें आनी हांवें ताज्या फाटल्यान वचाचें कितें आसतलें सगळ्या संवसारांत आतां मनशांचे जायते देव आसात वय मू स्वामी जेजू क्रिस्त एकलो मात्र देव असो तुमी म्हजो पाटलाव केल्यार तुमकां निंदा आनी अपमान मेळटा म्हणले बाकी पुरा घर कार बंगले मेळटा म्हण सांगिल्लेच आसचे न्ही गे तुमी तिरुपतीक वचा आनी खंय वचा पुला खंयचे देव ते पयशांचे देव भांगाराचे देव पूण जेजू क्रिस्तान एकल्यान मात्र सांगले म्हजो पाटलाव केल्यार कश्ट निंदा अपमान आसतले पूण फाटल्यान तुमच्या देवाचें राज आसा म्हणून कितें आसा ताच्या बदला कितें आसा देवाचें राज आसा देखून कोणेय निंदा करतना अपमान करतना आमी फाटी उलोवचें कर भावा सांग भावा म्हणचें हिंदींत बरें म्हणटात जबान तो सबके मुंह में है लेकिन कमाल तो वही करता है जो जबान को संभालना जानता है म्हणून जीप सगळ्यांच्या भितर आसा वय मू आसा की ना जीप सगळ्यांच्या भितर आसा तोंडांत आसा पूण कोणाक ती वापरूंक कोणाक उलोवंक सांबाळूंक कळटा पळया कोणेय निंदा करतना अपमान करतना ती भितर रावता पळया तो भागी व्हडलें कमाल खंय व्हडलें अजाप खंय तें मेळटा मोगळ भाव भयणीनो जेजू कशें मेळना तुकाय मेळटलें म्हाकाय मेळटलें सांगतलें आतां ओड बाबा रिक्सानान पयलें सांगलां न्ही एक दीस फादर जेरी जालो ब्रदर एंड्रू जालो हो कोण आतां नो आयला हांगा म्हणून सांगो ना कितें ताणें सांगतलो लोक ताका इगर्ज सोडून कोणें सांगला ताका काजार जावन वचून कोणें सांगला सांगतलो लोक पूण तुवें आयकोंक आसा तुजी निंदा जातली क्रिस्ताचो खरो सेवाक वय जाल्यार तुजी निंदा जातली पूण तुमी संवसारी जाल्यार तुमची निंदा जावची ना पाद्रा बा कितलें सांगलां तुमकां वता सागी 31 वर्सांनी आयकलां मू खरो सेवक जाल्यार खरो पाटलाव जालो जाल्यार तुज्या फाटल्यान दुस्मान आसा तुका दसतलो नडतलो तुजी परीक्षा जातली कालच्या शिकोवण हांवें सांगलें निंदा और नींद ये 2 चीज़ों पे विजय प्राप्त करने वाला आधा दुनिया को जीत लिया म्हणून निंदा और नींद ये दोनों पे विजय प्राप्त करने वाला मागीर फादराबान सांगलें निंदा और नींद निंदा दूर होगली ते हिंदीन आनी एक म्हणटात गुरु से ज्ञान पिताजी से संघर्ष और माँ से संस्कार सीखने वाला कभी इस दुनिया में फिसल जाएगा नहीं क्या क्या सीखने का गुरु से ज्ञान सीखो पिताजी से संघर्ष सीखो माँ से संस्कार सीखो पळया गुरु आमी आतां आमचो हांगा गुरु कोण आमकां जाणवाय दितलो फादर जेरी वय मू जेजू क्रिस्त व्हडलो मेस्त्री जेजू क्रिस्त आतां जेजू कुडीच्या रुपान ना देखून अतन्या रुपान आमच्या लेगी आमकां दिता की दिना शिकोवन हांगा मेळची जाणवाय हेर जाग्यांनी आजापा जावंक पुरो हांगा मेळची जाणवाय तुमकां खंय मेळटा शिकोवण मेळटा की हें ज्ञान खेमणें मेळटा की ना मोगळ भाव भयणीनो पिताजीचे संघर्ष म्हणल्यार एक घर कुटाम कश्टा विघ्न अनवराच्या वेळार कशें सांबाळीचें कोणा जावन शिकायचें आमी बापा येतावन आनी आवय येतावन संस्कार बरी देख म्हणजे तुमी जाणा न्ही एक चेडूं भुरगें काजार जावन येता आनी नवें येता न्ही मोगळ बाबडीन कितले कश्ट माय माव नंडो कोंडो आनी कोण तिका न्ही कितले प्रॉब्लेम तिका सॉल्व करूंक आसा जाल्यार ती कशी जिवन तिच्या मोद्याक ती कुटाम बांदता की बांदिना बांदता आमकां क्रिस्ताच्यो व्हंकल्यो म्हणला वय मू कितें म्हणला व्हंकल्यो आमचो न्हवरो कोण सगळ्यांचो न्हवरो एकलोच आमी पुरा व्हंकल्यो कित्याक आमकां व्हंकल्यो म्हणला कित्याक आमी व्हंकल्यो व्हंकाल काजार जाता लग्न जाता पाटी आपल्या घरा येता की न्हवऱ्याच्या घरा येता आमी तशेंच आमी व्हंकाल कित्याक म्हणल्यार आमकां ताज्या घरा न्हवऱ्याच्या घरा
लग्न जाते आसा आतां रेस्पेर हेंच रेस्पेर म्हण चिंता रेस्पेर जाते आसा हें रेस्पेर काबार जाल्यार ओपसून दितात कोणाच्या घरा वचूंक न्हवऱ्याच्या घरा हांव एका काजाराक गेलो आतां कितें जाता गे म्हळ्यार तो न्हवरो व्हंकल आमी ह्या व्हंकलांचे येस अशे अशे बदलालात न्ही आतां कोण व्हंकल म्हण कळचें ना ताका आयल्यार वळोवंक मेळची ना दादले मनीस खुद्द कानाक मुदयो घालनासतात लांब केस करनासतात आका हांवें चेडो करून धाडलो हें चेडूं जालां आतां कशी वळोवंक मेळची चेडवांकी पळया खुद्द दादल्यांचो येस करनासतात वेस केस कातरून पॅन्ट शर्ट घालून घेवन कोण म्हण कळना कोणाची कामां पुरा बदलून दवरला वेस पुरा बदलिला हांव एका रेस्पेराक गेल्लो एका फेरगजेंत रेस्पेराक गेल्लो सुमार तेंपा पयलें दुर्बळें सादें भुरगें पळोवंक मजा बरी सावळें जावन बरें आसलें रेस्पेराच्या टायमार गेलो रेस्पेर व्हंकल आसा न्हवरो आसा लोक आसा हांव कोणाच्या रेस्पेराक गेल्लो तें म्हाका दिसना अरे तें हांव चुकून आयलो गी मागीर म्हाका आणकी वळख पळय मागीर एकल्यान विचारलें अमक्या भुरग्याच्या रेस्पेर आसलें तेंच वय तेंच ताका ताणी मेकअप करून ताजो येस बदलून व्हंकल कोण म्हूण कळोवंकूच कळना कोण बरें पाटी केस उगोवन तें बरें सादें बळें आसलें ताजे केस अशें माजराच्या मिश्या बरी दवर मुखारान अशें आड दवरून ताजी वळखूच मेळना खंय म्हणे ह्या व्हंकलेक व्हरून न्हवरो येत जाल्यार कोणा करचें आज आमचो येस पुरा बदलाला पळया म्हळ्यार एक संगच्यान सत आसा जेजू खातीर निंदा अपमान सैतान देंवचार म्हळ्यार आमी सोंसून व्हरीचे जाल्यार जिवांत इल्लीं काळीं हाडल्यार इल्लीं सावळी हाडल्यार इल्लें जाल्यार आमी कितें करीचे चड कुडीचें बग्गे ध्यान दिनाकात म्हणटा देवाचें उतर बाबा रिक्सानांनी सकाळीं काडलें एकामेकाक कितें जावन आसा बद्द विरोध आत्म्याचें आनी कुडीचें झूज एकामेका विरोध मोगाळ बाबडे एकामेका विरोध कूड आत्म्याक आयकोंक सोडिना आत्मा कुडीक आयकोंक सोडिना ताणें बरें सांगलें मागीर 100% तो आत्म्याचें आयकतना कूड अस्कत जाता मागीर आत्म्याचेंच आयकून तूं 100% जातलें मुखार वयतलें आमेन प्रेज द लॉर्ड पळया आमी संवसाराचो द्वेश करचे मनीस म्हणटा देवाचें उतर आमी संवसाराचो मोग करचे मनीस न्हय आमी संवसाराचो द्वेश करचे मनीस खंय पूण आमकां देवसरान कितें केलें पळया ह्या संवसाराच्या मोगान घालून सोडलें जेजून ह्या संवसाराचो मोग केलो की द्वेश केलो संवसाराचो ताणें द्वेश केलो ताका कोण वळखल न्ही पळय तांचो मात्र ताणें मोग केल्लो ताणें संवसाराचो मोग करूं ना आमी त्या संवसाराचो द्वेश करूंक म्हणटा जो हांव चवांजेला वसर 15:18 वास जॉन चॅप्टर 15:18 मुखार आयकोवया संसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार पयलें तें हेडिंग वाच कितें म्हणटा संसाराचो द्वेश मोग न्हय जेजून संवसाराचो द्वेश केल्लो मोगाळ भाव भयणीनो हें कितें दोळ्यांक दिसता पळय ताचो मोग करूं ना मोग ताणें केल्लो जाल्यार आज कितें सैतानान सांगलें पळय ताका नमस्कार कर घेवन तो संवसारांत आज पर्यंत आसता आसलो समजता मो जर ताणें संवसाराचो मोग केल्लो जाल्यार सैतानान आज नाडूंक येतना कितें सांगलें पळय ताका पुरा हा म्हण नमस्कार कर ना तो देव ताणें कितल्या वर्सां मनीस जावन जियेत कांय ताका कोणाय मारूंक साध्य आसलें ताका ताणें जेजून सांगलें न्ही की म्हज्या स्वखुशेन हांव वपसून दिता आनी परत हांव ती जोड घेवंक शकता देखून ताणें दिल्लें ताका कोणें मारूंक देवा कोणें मारूंक साध्य आसाय ना सगळें ताच्या खुशे प्रमाणे तें जालां कोणेंय देवाक मारूंक साधना ताजका तो बुलुल्लो जाल्यार पुरा नमस्कार कर आज पर्यंत बरें कर जियेत आसलो एक घर बंगलो आनी एक कार दवरून मोगाळ भाव पण तशें करूं ना संवसाराचो द्वेश आतां वास संसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार संसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्या की पयलें म्हजो ताणें द्वेश केला म्हूण उगडास दवरा दुनिया आपका बैर करेगा तो याद करो की मेरा भी बैर किया है म्हणटा कित्याक संसार देवाक वळखना देखून तो तुका न्ही म्हाका द्वेश करता आतां पळया सिंपल विशय तुमी आतां ह्या दिसांनी चिंता आतां उपासाचे दीस वय आमच्या धर्मा प्रमाणे काळ प्राचिताचो आतां तुमी ह्या वेळार जेवतात खातात पळयतना थोडी हांसूंक आसात काल म्हाका एकल्यान मॅसेज घाला कालच्या तो रेतेरेक आयिल्लो भाऊ आनी ताजे पतीन आयिल्ली ती गेली सांजेर म्हाका ताणें मोबायलार मॅसेज घाला ब्रदर ना म्हाका ताणें एंड्रूच म्हणजे एंड्रू थंय येवन फादर जेरीन ताणी दिल्लें उतार आयकोन असल्या भावार्थांत हांव आयलां गे आज शुक्रार जावन चिकन केलें खाला बरें जेवण आसलें चिकन आसलें तो म्हणटा उतार आयकोन असल्या भावार्थाक हांव आयलां शुक्रार जावन कितें केलें चिकन केलें खंय
थोडे सांगू का संवसारी लोक कितें म्हणा पिसो साहेबा खरेंच म्हण चिकन खाता खरेंच म्हण तूं मांस खाता अशें संवसार तुमकां वळखना पूण हांगा येवन देवाचे उतर आयक खाल्ली वळखता ती वळखनात आमकां वळखतात कोण देवाक वळखला ती आमकां वळखला संवसार पक्षपाती हांवें काली सांगलें शिकवणेंत आमी पळया संवसार पक्षपाती तो देवाच्या सायडीन ना आतां आमच्या घरांत चेडवां भुरगीं आसात म्हणची चेडवां भुरग्यांक आमी कितें म्हणटा हळे गो घरची मर्याद राख घरची मर्याद राख घरची मर्याद राख म्हणटा त्या जाग्यार चेडो भुरगो आसा म्हणची चेड्या भुरग्याक तुमी सांगतात की दुसऱ्याच्या घरची मर्याद राख रे दुसऱ्याच्या घरची मर्याद राख रे दुसऱ्याच्या घरची मर्याद राख रे म्हणून सांगतात की तुमी ना खंय ना जर आवय बापायनी तुमी चेड्या भुरग्यांक सांगलें जाल्यार हें उतर आज पर्यंत रेप मर्डर ही क्रायम जाते नासले मोगाळ भावा भयण्यानो कोण करिनात पळय तांचेर आमी दबाव घालो कोण करनासता तांकां आमी फ्री सोडलां आज जायत्यांक चेड्या भुरग्यांचो भारी मोग आसा हर एक वायट जाता तांच्या वरवीं आज आमच्या आवय बापायचो मोग चड जालो चेड्या भुरग्यांक देखून चेडवा भुरग्याक मात्र सांगलें म्हज्या घरची मर्याद काडी नाका म्हणून चेड्याक सांगो ना हेरांच्या घरची मर्याद काडी नाका म्हणून आज आमी दोगांकी सांगायची देवाची भुरगीं म्हळ्यार न्ही तर सगळ्यांक एकच संवसार विंगड आमी विंगड मोगाळ बाबा भयण्यानो संवसार आमकां वळखना म्हणटा पळया आमकां इल्ले कश्ट दूख विघ्नान वर आयली संवसार आमचो सांगात दिता गी तुमकां दिला गी हांगा रेते रिकेतल्यांक कश्ट दूख विघ्नान वर येतना फादर जेरीन सांगून जायत्यांक हांगा जायत्यांनी तुमी कुमक केला वय मू संवसारी लोकांनी आमकां केला गी कोण देवाक वळखला तांणी केला गी करूं ना देखून ते हिंदींत म्हणटात इस दुनिया में सच्चा साथी वही है जो मुश्किल में आपके साथ आता है तस्वीर में तो बहुत लोग खड़ा हो जा सकता है म्हणून काजाराचो फोटो आसा गी काजार जाणां फोटो काडलो आसा गी तुमच्या घरांनी आसा मू कितलीं जाणां आसात त्या फोट्यांत आल्बमांत सांगा न्ही तुमी लढाई करतना झगडे करतना गोबेलांनी मारून घेतना ती आयलांत गी पळयना गी कश्ट विघ्नान मरतना ती आयल्यान गी पोट्यार आसली येनात कोणी येनात ती बरी जेवली मागीर मीठ सारकें ना मांस नार आनी शीत उकडो ना म्हण सांगून गेली हां आमी लाखां लाखांनी पयशे करतो रीण आणकी फारीक जायना आमचें ती परपरून गेली संवसार तो तुका वळखना तुवें जेवण दिलें वळखना तुजो मोगी वळखना पूण देवाच्या भुरग्याक कितेंय केलां जाल्यार ताका तो वळखता तो उगडास दवरता देवाच्या भुरग्यांक केल्लें उगडास दवरता देखून जेजू तुका नेमका धैर्य दिता सतान जियेतना भावार्थान जियेतना कोणी तुमचो द्वेश करता जाल्यार पयलें म्हाका चिंता सैतान म्हाका आयला देवसार म्हाका आयला म्हाकाय नाडूंक पळयलां बापातान पयस करूंक पळयलां म्हणटा आतां मुखार वास तुम्ही संसाराचे जावन आसल्यात जाल्यार तुम्ही संसारी जावन आसल्यात जाल्यार संसार तुमकां आपलेच म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो पण तुम्ही संसाराचे न्हय तुम्ही संसाराचे न्हय हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून तुम्ही पळयला न्ही गे दर्यांत बोट आसता या न्हंयत दोण आसता वय मू दोण उदकांत वसोन आसता वय मू दोणीन बुडचें गे दाळा दर्यांत न्हंयत दोणीक बुराक जावन खंय म्हणून उदक भितर आयलें जाल्यार दोण कितें जाता आमी तशेंच आमी केदोळ पर्यंत जेजू सांगता आसा भावार्थांत आसा आमी जेजूची जेन्ना संवसार इल्लो भितर इगोंक सुरू जालो पळया आमी कितें जाता आत्मीक जिणेंत आमी बुडोवन वेता दोन दर्यांत आसता वरेक ती सेप आसा पूण ताजे भितर उदक येते रे ती सेप ना त्याच प्रमाणे तुज्या आनी म्हजे भितर संवसार इगलो जाल्यार आमी सेप ना आमी संवसारांत आसल्यार आमी सेपच जेजून म्हणला न्ही गी जसो हांव ह्या संवसाराचो न्ही तशें तुमी ह्या संवसाराचे 4 दिसांचे आमी पळयणारी वय मू आमी ते कंदार म्हणटा न्ही यात्रिका आमी सर जावन आसा बासयल्या गांवांक पयाण करता तुज्या दारार पातयता तुजी पळया आमी ह्या संवसारांत आसां जाल्यार आत्मीक खाण आमी सेवन आसांगिना मेळोन आसांगिना जेजू आमकां हें खाण दिवन धैर्यादीक बळादीक करन आसांगिना पळया न्ही कोणी आमचो द्वेश केल्यार आमकां इतलें धैर्य आनी भावार्थता मेळ्ळा गी ना जिवच्या तितलो हें गरजेचें हें भोव गरजेचें आमी ह्या संवसारांत मान सम्मान गौरव आशेवचो बिलकूल न्हय आमी तेका फावो न्हय मान सम्मान गौरव पुरा जेजूचो खाण बापान धाडले म्हणटा जुआंवचो वांजेला वस्वर 6 वळ 50 आनी 7 वाच जॉन चॅप्टर 6 वर्स 57 वाच जशें जिवंत बापान म्हाका धाडला आनी बापा वरवींच हांव जियेता
तशें जो कोण म्हाका खाता तोय म्हजे वरवीं जियेतलो. आज आमी पळयलां जेजूक नाडटाना ताळटाना देवाक मुखार दवरलें, देवाचे उतर मुखार दवरले वय मू. तशें आज जेजूय म्हणटा आमी पळया ह्या उतरां वरवीं मात्र आमी जियेतो वय मू. दुसऱ्या वाचमांत आमी आयकलें देवाचे उतर तुज्या वंटाचेर आसा, तोंडाचेर आसा, काळजांत आसा, आयकलां वय मू. आतां जेजूचें मांस म्हळ्यार कितें हें उतार वय मू. ताणें ताका स्मट लागीं म्हणून हाज्या विशयांत आमकां पात्रांवान शिकोवन दिला. ताणें मोडून आमकां दिला आनी तें आमी खावन आसा वय मू. घटमूट आसात मू. बापान ताका धाडलो म्हणटा वय मू. बापान धाडटाना हांगा राय जावन धाडलो की ताका कशें धाडलो ताका गुलाम जावन धाडलो. जेजू सरकार कसो आसलो बापाच्या उजव्याक बसून आसलो वय मू. 24 वरां 24/7 देवदूत सेरापीम मालगडे ताजी स्तुती आराधन करनासले. मान महिमा वैभव ताका आसलो. तो पयलो काडलो ताका सगळें खाली केलो उपरांत ताका धाडलो. ताका जिरो करून धाडलो. देखून तूं आनी हांव आमी देवाचे सेवक देवाच्या सेवेंत आसतना आमी मान सम्मान गौरव बिलकूल आशेवचो. आमी सगळे खाली जावन हांगा येवन उबे रावचे. ताणें प्रेज द लॉर्ड म्हणून ना आनी बेसांव घेवना आमी रागार जावचे बिलकूल बिलकूल न्हय. आमकां बिलकूल मान फावो ना. तूं ताका विश्वास रावल्यार तो मान खुद्द तुका दिता. तो गौरव तुका दिता. ताज्या वैभवान तो तुका खंडीत दवरता की ना खंडीत दवरता. मातेव सवांजेला वसवर 7:20 आणि 8 ऐका. तो अधिकारान शिकयतलो खंय पळया. देवचाराचेर सैतानाच्या ताणें अधिकार जोडलो. आता खुद्द तो अधिकार चलयता पळया. मॅथ्यू चॅप्टर 7:28 वाच. जेजूनी उतरां उलोवन जाताना लोक ताची शिकवण आयकून विस्मीत जालो. कित्याक तो अधिकार आसलेल्या मनशा बरी शिकयतलो. तांच्या शास्त्रां बरी शिकयनासलो. कितल्या जाणांनी हांगा सांगला न्ही आमच्या पिरगजन गेल्यार आमकां ह्या प्रमाणे देवाचें उतर मेळना. पद जेरीन दिल्ल्या बरें देवाचें उतर मेळना म्हण सांगतात वय. तुमी जायत्यांनी सांगलां की सांगो ना. जायत्यांनी सांगलां. हांगाय तेंच जाता. शास्त्री आनी फारीजेव त्या काळाच्या ह्या जागा प्रास जेजूची शिकवण कशी आसली म्हणटा अधिकारान आसली. अधिकार ताका कोणें दिल्लो. ताज्या विशयान जायत्याच अधिकाराची मोर ताजेर मारला म्हणटा वय. कोणाचेर मारला अधिकाराची मोर. कित्याक मारली तुमी जाणा ती. त्या देवचाराचेर जैत वेलें, ताळण्यांचेर जैत वेलें, वडण्यांचेर जैत वेलें. बापाची खुशी केली देखून तो स्वंत अधिकार ताणें जोड घेतलो. मागीर आमी म्हणटा राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया, जावं तुका धनिया, जावं तुका क्रिस्ता. राजवडकी पदवी आनी महिमा जावं तुका धनिया, जावं तुका. जेजू क्रिस्त जल्माताना तेग राई घेवन आयिल्ले काणीक वय मू. कितें घेवन आयिल्ले सांगा. भांगार, धूप आनी रक्तांबळ. आतां भांगार म्हणल्यार कितें अर्थ. तो जल्माल्लो खंय गर्दनाच्या गोट्यान दुर्बळ्या बरी वय मू. पूण तांच्यो काणिको दाखयतात तो दुर्बळो न्हय. तो जल्मात राय म्हूण दाखयतात. आतां परनासल्यान तुमी वाचल्यार भांगार हरेकल्यांनी रास घालूंक नासलें. रायांनी मात्र भांगार रास घालूंक आसलें. कोणें रास घालूंक आसलें. दावीद या सलमाऊ या अब्राहमा विशयान तुमी पळया. तांणी मात्र भांगार टन्न गटल्यान रास घालूंक आसलें. दुसऱ्यांनी रास घालूंक ना. अधिकार रायांक मात्र आसलो. हांगा दाखयता तांच्या काणिके वरवीं वो जल्मात राय जावंक योग्य. या पयलोय राय मागीर राय म्हणून. आतां आमचें गव्हर्मेंट आसा वय हांगा इंडियांत गव्हर्मेंट आसा. पयशे छापचो अधिकार कोणाक आसा. गव्हर्मेंटाक आसा. आमकां आसाय. चिंत तुवें आतां एक डुप्लिकेट मिशन करना कोय ना तूं छापताय म्हूण चिंत घरा. तुका धरता ती धरनान. धरल्या वेळार तूं कितें म्हणटा हें म्हजें मशीन हांव छापता म्हूण सांगताय की. तुका छापूंक आसा की. अधिकार आसा. तो अधिकार गव्हर्मेंटाक मात्र आसा. तुका आनी म्हाका दिवना. त्याच प्रमाणे भांगार जमा करचो अधिकार कोणाक आसा. त्या जेजूक आसा म्हूण दाखयता. नेक्स्ट धूपाचो अर्थ कितें. परमळ. आतां धूप हांगा तुवें लासल्यार खंय वयता परमळ. ह्या हाजी किर्ती सगळ्या संवसारांत सरगार वेता म्हणचे अर्थ मोकळ भावा भयणीनो. ही किर्ती तो ल्हान भुरगो जावन रावना. ताजी किर्ती ताजी पदवी ताजें नांव सगळ्यांनी परगट जातलें म्हणून. आनी तिसरें कितें रक्तांबळ म्हळ्यार कितें. एक सुगंध द्रव्य. आतां तुमी जाणा न्ही आतां पुरा टॅक्नोलॉजी मेडिकल सायन्स पुरा वाडलां. मेल्ल्या मनशाची कूड आतां इंजेक्शन दवरला कितले वर्सां दवरयत वय मू. हें सुगंध द्रव्य म्हळ्यार मेल्ल्या मनशाच्या कुडीक घालचें. ती कूड तें घाल्यार कितले वर्सां कूड दवरयत त्या दाळच आसा तें पुरा. मस्त तें तो कूड दवरूंक जाता.
रक्ताबळाचो गुर्त म्हळ्यार मेल्ल्या कुडीचेर शेणावचे देखून वो मोरतलोय म्हणून एक दीस ते दाखयता. ते सायन त्यांच्या काणिकेंत आसा. तो गुर्त तांच्या हाडलेल्या त्या काणिकेंत आसा. तो राय ताजी किर्ती गाजतेली मात नाही. तो मनीस जावन जल्मालो कितें जातलो मोरोन परत त्या देवाच्या जाग्याक वेतलो म्हणजे दाखयता. तो हांगा अधिकारांत आसा. कशें आसा तो अधिकार. शास्त्री पारिजेव आनी त्या काळाचे याजक लोकांच्या मानापुरते उलयतले. तांकां काणिको जमा करत्या खातीर उलयतले. पूण वो बापा खातीर उलयतलो. कोणा खातीर उलयतलो बापा खातीर. आनी सैतानाचे राज मोडूंक तो उलयतलो. बापाचे राज मात्र सकला देवाची त्या खातीर मात तो उलयतलो. जुवांचो वांजेला वसर 12-19 वळयका अशे अधिकार चलयतना कितें जाता पळया. सगळो लोक ताज्या फाटल्यान म्हणटा. जॉन चॅप्टर 12:19 वाच. तवळ परिजीव एकामेका लागीं म्हणूंक लागले पळयले मू आमचें कांयच चलना. सगळो संवसारच ताच्या फाटल्यान वेता. कोणाच्या फाटल्यान कित्याक पिडेस्तायला गुण करता. देंवचार लागलो असल्यार धांवडयता. पोटाक नातलो आयल्यार जेवण करून दिता न्ही. हाज्या पयलें तुमी जाणात हांगा हरिहरिनी लोक येताना दुसरे पुरा उसांबळ जाले धर्माचे वय मू. आनी कितें म्हणलें फादर येरीच्या रेत्रेक तुमी वसोंक नजो म्हणलें. पूण हे कितले वसोंक नजो म्हणलें लोक तितलोच चड आयलो. कित्याक म्हळ्यार आमी आदामच्या संततीचे. आदामक एक गूण आसा. कितें करिनाका म्हटलें तेंच घरचे. सगळो ताज्या फाटल्यान लोक. पळया देंवसाराचेर पदवी, सैतानाचेर पदवी, वायटाचेर अधिकार, पिडेचेर अधिकार. आतां हें पुरा तुज्या लागीं आसतना लोक तुज्या लागीं धांवून येनांगी येता. सगळो संवसार ताज्या फाटल्यान लोक ताज्या फाटल्यान. आज पळया सम्या फाटल्यान वेची ती भूक आमकां तितली आसा गी. तान तितली आमकां आसा गी. आमकां ताणें नाडलां, आमकां ताणें ताळ्ळां आनी घरा भितर बसयलां. बोस बोस हांगा तावरून तुका एक दीस उखलून व्हरतले म्हणून सीदा. मागीर ते कंतार आसा कशें देवाच्या बागेवंदान कोणी येनात. कोणी येनात. तुमीच वरीचे 4 जाणांनी. हांवें पडी सांगलें न्ही म्हणटात की इंसान अकेला आता है अकेला जाता है म्हणून. लेकिन सच तो ये है, हकीकत तो ये है, इंसान 2 आदमी के बिगार आता नहीं और 4 आदमी के बिगार ये हकीकत. वचूंक 4 जाण जायची. नाजाल्यार ते कुंभमेळा गेल्यार तेंचो बुडोवन माराजे उदकांत. वय वय दुसरी वाट ना. ताज्या फाटल्यान आज हाज्या पयलीं फादर जेरी सांगलां हें कोरोना आयल्या उपरांत लोकांक पुरा देंवसरान ऑनलायन करून दवरलां. खंयची लायन ऑनलायन. ऑनलायन एक दीस पार्शाली ऑनलायनीर वयतले मागीर. तेका व्हरूंक जायना ऑनलायनीर. बरें ताणें सगळें बसले कडेन सगळें दिवन टीव्ही दिवन मोबायल दिवन लॅपटॉप दिवन बरें तें बसयलां. पूण सुरवेर जावन अशें नातलें. पुरा सगळो संवसार ताजे फाटल्यान ताका सोदून येतलो. मोगाळ भावा भयण्यानो आज लोक डिवायड जाला. त्या सभेक इल्लो, ह्या ब्रदराक इल्लो, त्या याजकाक इल्लो, त्या पास्टराक इल्लो. ना तशें ना. माते वाच वांजेला वसर 9:30-4 वाच. मॅथ्यू चॅप्टर 9:34 वाच. पूण परिजीव म्हणूंक लागले देंवसराच्या मुखेलेच्या बळान तो देंवसर धांवडयता. जेजू क्रिस्ताचो जल्म कसो जाल्लो सांगा. पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन न्ही. आपूण हांगा शास्त्री पारिजीव हे कितें म्हणटात. तो अजापां करतलो, पिडेस्तांक गूण करतलो, देंवसाराक धांवडयतलो. तो कशें करता म्हणटा. पवित्र आत्म्याक विरोध उलयतात पळया. पळय हांवें हें पुरा कित्याक हांव सांगता सांगे म्हणल्यार जेजू क्रिस्ताक नाडुलो सैतान मात्र न्ही, एक मात्र न्ही मोगाळ बाबडीनो. शास्त्र्या मुखांतर, पारिजेवा मुखांतर, याजका मुखांतर, त्या लोकां मुखांतर हर एक दीस हर एक घडी ताका नाडून आसले. हर एक घडी ताज्या फाटल्यान. म्हणल्यार एक मनीस जर देवाची खुशी करता, देवाचे राज परगड करता ताका तितल्यो अडखळी आसा, तितलो विरोध आसा म्हणच्याक एक घुर्त आसा की ना. आसा. तांच्या रुपार, हांच्या रुपार, कोणाच्या रुपार ताका नाडूंक, ताका दोसूंक. खुद्द ताका देंवसार म्हणटात, सैतान म्हणटात, देंवसाराच्या बोळान करता म्हणटात. कशें म्हणे करना. ताचें काम रावयचें, ताका विरोध करीचे, ताका हें काम बंद करचें म्हणच्या खातीर कशें म्हणे कर घेवन. पूण ताका रावोंक जालें गी, ताचो विरोध करूंक जालें गी. कितें म्हणल्यार ताका कांय आनी करूंक जालें गी. काही करूंक जावना. निमाणें कितें करतात.
मातेवाचो वांजेला वसवर 12-14 वाच, मॅथ्यू चॅप्टर 12:14 वाच. तितल्यार फरिजेव सिनागोगांतले भायर गेले आणि जेजू कसो लगड काडसो गाय म्हणून मतलाब करूंक लागले. पळय आनी आतां उलयले, देंवचार म्हणलें, सैतान म्हणलें, विरोध केलो, कांय करूंक जावना. कितें केल्यार तो भागवाना. निमाणें कितें प्लॅन केलें आतां? तिकेट दिवन सोडया म्हणून. पूण एक तूं सत आसा, हे ताका लागाड काडूंक उटिल्ले कोण तुमी जाणात गी? हे शास्त्री, हे फारिजेव देवाचे उपदेश पाळटले, कळर आसतना मागणें करतले, उपवास करतले, धांतलो एक वंटो दितले आनी सिनागोगांत शिकोवन दितले मनीस. हेच देवाचेच मनीस हे. पळया, कोण हे देवाचें धर्मशास्त्र प्रगट करतले, देवाची वळख हेरांक दितले, तेच साजे विरोध उठल्यात. कितें करूंक उठल्यात? एका कितें करया? लगाड कडेन. काम कोणाचें हें? ल्हान भुरगो आसतनाच ताका लगाड काडचें प्लॅन करूं ना गी. भावान तो सकाळी उल्लेख केलो, ल्हान भुरगो आसतना ताच्या फाटीं पडला, हेरोद राय ताच्या फाटीं पडलो. कितले प्रयत्न केले. पळया, एक विशय पळया, सैतान कन्फ्यूज आसा. सैतानाक देवाचें पुरा योजन कळना. कळटा गे? ना, पुरा योजन कळना. वडोल बाबा रिक्सानांनी सांगलां तें पुरा योजन कळना. पळया, सरस्वरा देवान कितें म्हटलें? पयले सुरवेर एक प्रवाद केलो, देवानच केलो. एका स्त्रिये उद्देशीत एक संतत उत्पन्न जातली आनी तुजें मस्तक चेस्तली म्हटलें. आतां सैतानाक तो कोण म्हूण गोत्तू ना. पयलो कोण जल्मालो? कायन जल्मालो, आदाव जल्मालो. पयलें ताणें आदावचें मर्डर करयलें. तेणें चिंतलें आदावच जायत म्हणून. मागीर पळयल्यार आदाव न्हय. मागीर इल्ले मुखार मुखार वचोन मैजे जल्मालो. वय मू, ताणें मैजे काडचें प्लॅन करूं ना गी. मैजेक काडचें प्लॅन केलें. आतां वच्चू जावंक पुरो म्हणून. पूण मैजेक कशें म्हणी करून त्या न्हंयत व्हरून दाल्यांत घालना, बाटयेंत घालना, राणयेक मेळोवन ताका बचाव केलें. वय मू, तोय न्हय. आतां मागीर हांगा कोण जल्माता? जेजू जल्माता. आतां सैताना परफेक्ट गोत्तू ना कोण म्हणून, ताकाय लागड काडूंक पळयता. पूण तें एक देवदूत कितें करता? ताची वाट कितें करता? हेरोदाक मेळना अशें करता. वय मू, हेरोद जायते आसा. तुवें आनी हांवें ताका कितें करची? वाट बदलीची. मोगळ बाळ कशें पळय देवता तांची वाट बदलिता त्या रायांची. कित्याक? त्या हेरोद दर्शन गेला वायट आसा म्हणून. आज तूं आनी हांवें सारकें जेजू सांगता भावार्थांत आसतना आमची वाट तो वायट आसल्या कडे कितें करता? बदलिता. थंय वचनाका, हांगा वचनाका, तुका घात आसा म्हणून. हांगा तो प्लॅन करता पळय. भुरगो, ल्हान भुरगो आसतना काडूंक जावना, मदें घात पडयलें. आतां निमाणें पुरा सांगता म्हणून प्लॅन केला. हाका कितें करीची? लागड काडीची. कोणीय देवाचे उटेर चलता चलत हेंच प्लॅन करतात निमाणें. ऐका, जेरेमियांक सोडलां गी. जेरेमिया प्रादेश 20:10 वळयका, निमाणें वास. तो सत प्रगट करतना, देवाचें राज प्रगट करतना ताच्या विरोध गुन्यांव मांडुया, ताका धरया, ताका कशें म्हणे पास म्हण सैतान ताच्या फाटल्यान पडला. पळया, जेरेमिया 20:10 ऐका. कित्याक जायते जण अशें पुसपुसतात ते म्हाका आयकता. पळया, तो देवाचें राज प्रगट करनासा, देवाचो संदेश दिता, पूण ताचे विरोध उठला लोक. सगळ्या वाटांनी आकांत ताका गुन्यांवकार करा, ताका गुन्यांवकार करा, गुन्यांवकार करूया सगळे म्हजे लागशिल्ले इश्ट हांव केन्ना आदलोन पडन गाय म्हणून पळोवंक आयते रावल्यात. ते म्हणटात, घडये तो भुलोवन पासांत पडतलो, आमी ताचेर जैत व्हरतले हांव आनी ताचें पारीकपण घेतले हांव. पळया, तो जावन दी, मुखार पावलो जावन दी, मोगाळ भावा भयणीनो, जायते आसा आयकूंक आमकां वयमू. पूण तूं भावार्थांत रावतना तुका विरोध आसा गी ना? आसा, झूज आसा गी ना? पूण आमी त्या झुजांत थीर रावया, त्या भावार्थांत थीर रावया. कशें जेजून जैत वेलें ते सुखुरपा आदार तो आमकांय दितलो. मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या सतत आमी थीर रावया आनी ते जैत आमी जोडया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन.